जोआचे शीस आयले आनी म्हणूंक लागले, गुरुजी, जॉर्डना पलतडी जो तुज्या सांगाता आसलो, जाचे विशीं तुवें गोवाय दिल्ली, तो पळय हांगा आपुणूय स्नान दिता आनी सगलो लोक ताचे शिं येता. जोआन जाप दिवन म्हणलें, देवान दिल्या शिवाय कोणाक कांयच मेळना. हांव क्रिस्त न्हय, पूण ताचे फुडें म्हाका धाडला अशें हांवें म्हणलां म्हूण तुमीच म्हजे विशीं गोवायकी दितात. व्हंकल म्हणल्यार न्हवऱ्याचीच. ताका लागीं आसलेलो न्हवऱ्याचो इश्ट न्हवऱ्याचो ताळो आयकून व्हडले कुशालकायेन मुरगडटा. हीच म्हजी कुशालकाय, ती आतां मोरान आयल्या. तो वाडत वाडत वचूंक जाय, पूण हांव जाल्यार अदीक अदीक ल्हान जावंक जाय. पळय बाबड्यानो, जोआं बातिस्ता भाशेन आमी सगल्यांनी हेंच म्हणूंक जाय. तो वाडत वाडत वचूंक जाय. जेजू म्हज्या जिवितान वाडत वाडत वचूंक जाय आनी हांवें ल्हान जावंक जाय. जेन्ना हांव ल्हान जाता, जेजू म्हज्या जिवितान व्हडलो जाता, तेन्ना हांव देवा मुखार व्हडलो जातलों. जेन्ना स्वर्गा राज्यान हांव पावतलों. म्हणून बाबड्यानो, मनशा मुखार, देवा मुखार आमी ल्हान जावया. देवाक, जेजूक म्हज्या जिवितान व्हडलो करुया आनी अशे तरेन हांव सर्गीचें सूख भोगूंक पावतलों.